36वी राष्ट्रीय खेळा सर्त परतून एक फावट फुडें धुकल्ल्या। ही खेळा सर्त आता ऑक्टोबर वा नोव्हेंबर म्हयन्यात जाव येता अशें गोवा ऑलिंपिक संघटनेचो सरचिटणीस गुरुदत्ता भक्तान सांगले। 36व्या राष्ट्रीय खेळा सर्तीचे तयारेचो नियाळ घेवपा खातीर भारतीय ऑलिंपिक संघटना गोंय दौऱ्यार आसा। आयओसीचो सरचिटणीस राजीव मेहता मंगळारा मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक मेळ्ळो। राष्ट्रीय खेळा सर्तीचे यजमानपद दुसऱ्या राज्याक दितले अशी वावडी आशिल्ली, पूण मंगळारा जाल्ले बसकेत सर्तीचे यजमानपद गोंया कडेनच दवरपाचेर निमणो निर्णय जालो। मार्च म्हयन्याचे 30 तारखेर राष्ट्रीय खेळा सर्त सुरू जाव येता। एप्रिल म्हयन्याचे 14 तारखेर तिचो समारोप जावपाची शक्यताय आसा। It has been postponed to somewhere between October and November. Winter. No, पावस सोंपलो की पावस सोंपतकूच रोखडेच जातले। पावस सप्टेंबर पर्यंत पावस आसता न्ही, म्हणटकूच ऑक्टोबर ते दिवाळी दीस आसा ते पळोवन सेट करतले। हे इलेक्शनाचे लागून तांकां सिक्युरिटी करपाक त्रास, कित्याक आमचे भुरगे कितले येतले, 10,000 एथलीट्स येतले आनी प्लस ऑफिशियल 12,000 लोक गोंयांत येतले आनी त्या वेळार तांकां करपाक कठीण जातलें संरक्षण करपाक। ते करता मातशें मागले। इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हाका दिसता तांचे एप्रील पर्यंत आतां पूर्ण करतले, कित्याक आतां थोडो एक्स्ट्रा म्हयनो मेळ्ळो म्हणटकूच ते मातशें लक्ष आनीकूय दिवन ते बरे भशेन जातले। घाई करचे ना, आतां धांवपळ जी जाताली घाई तें जावचें ना, पूण खेळ जातलो हें खात्री जाली तें आमकां बरें दिसलें, कित्याक खेळगड्यांक लागून गोंयचे खेळगडे आनी भायरसून जे येता ते। I just spoke to the minister 2 days back. He was saying that you all will decide when it is. नाही, आमी म्हणजे तांच्यांनी एक आतां अदमास दिल्लो आसा, एक पावस जातकूच करा। आतां जनरल बॉडी मिटींग ऑफ द IOAन दवरून सगळ्यांची मान्यता फेडरेशनची घेवची पडली, कित्याक एथलीट्स आर फायनली कमिंग फ्रॉम द फेडरेशन्स, ऑल इंडिया टॉप एथलीट्स। सो तांचे ते इंटरनॅशनल टोक्यो इज 2020 ऑलिंपिक म्हणून ते सगळे पळोवन आतां करचे पडटले। My government is committed to complete the state of the art in infrastructure facilities in time for the forthcoming 36th National Games to be hosted during 2019, which will give a good exposure to the Goan sports person to excel at the national, international level tournaments. राष्ट्रीय खेळा सर्तीची सगळ्यांकूच उमळशीक आशिल्ली, देखून गोवा 360 4 दिसां आदी खेळा मंत्री बाबू अजगांवकाराक हे विशीं प्रश्न केल्लो। आयकात तो कितें म्हणटा ते। पण हे सायडीन समज इलेक्शन लागले, कोड लागलो आला, आमकां पुलीस हे जाय, फोर्स जाय, व्हॉलंटियर्स जाय आनी हे सगळे तरेचो आमकां एक फोर्स जाय पडटलो, तो आमकां मेळचो ना। तेजेर नॅशनल गेम ह्या टायमार करपाचे काय फुडें व्हरपाचे हेजेर विचार चालू वय ते आतां येवपाचे म्हाका दिसता ह्या 8 दिसां भितर येवपाचे मातशें मुखार But the code of conduct येवपाचोच आहा। येवपाचो इज नॉट केन्ना येवपाच ते आमकां खबर ना न्ही, बाय इलेक्शन लागतले आमकां खबर ना न्ही। लोकसभा तो 5 एप्रिल लोकसभान मुखार तेका आमी धरलेले, तांकां तें सांगलेलेंच पयलीं आमी कळयलेलें, पण मदीं बाय इलेक्शन आयल्यार थंय प्रॉब्लेम जालो। पण नॅशनल गेम जातली, गव्हर्मेंट तयारी ना, गव्हर्मेंटान सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार दवरलेलें। केन्ना जावपाचें मार्च म्हटल्यार आमचो सगळो रेडी आहा। सेंट्रलाची डिले जाता आतां सेंट्रलान अलाउड करपाक जाय आमकां। पणजेच्यान मुखेल खबराकार ग्लेन कॉस्टा आणि व्हिडिओ पत्रकार विराज कामत।